Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. Herald TV wishes you a happy and prosperous Ganesh Chaturthi. Happy faces and rush all over the market was witnessed across the state as a year-long wait for the most favorite festival of Goans ended. Ganpati Bappa arrived in most of the homes of Goa. Markets were bustling with activity as it fills up with Matoli items on the eve of Chaturthi. Hectic preparations and unique Chaturthi celebrations will be witnessed in Goa for the next 5 days. कानपूरकर फॅमिली ओके ये फॅमिलीचे कितले दीस आहा तुमचे घरा गणपती 5 दीस ओके तुमी आतां हे पळय हिंगाचेच व्हरपाक येयल्या कितें तुमकां कितें दिसलें तुका बरें दिसलें मुर्ती बरी म्हणल्यार चित्रशाळा बरी आहा पावरफूल मुर्ती बरी आकर्शीत आहा कळ्ळें तुका सगळ्यांनी निघाय पाहिजे ना एक म्हणजे मूर्ती बरी पावरफूल आहा पेंटींग बरें आहा सारकें पेंटिंग बरें आवडटा म्हणून तूं हांगच्यान व्हरता हय पण एवरी इयर आसा तूं वर्सा वरान एवरी इयर वरता एवरी इयर हांगा तुमचे फिक्स आसता हय कितले दीस 5 दीस 5 दीस आसता माझ्याकडे पेडणेच्यान येता गणपती व्हरपाक दांडेली कारवारच्यान येता मागीर म्हाजे कडल्यान सांगपाची गजाल म्हटल्यार म्हाजे बांद्या भायर सुद्दां हांगासरल्यान रत्नागिरीच्यान सुद्दां गणपती व्हरपाक येता आमचे कडेन तुमी आतां रावत जाल्यार तुमकां कळटलें गोंयान गोंयचे भायले सुद्दां लोक म्हाजे गणपती व्हरपाक येता आनी कित्याक कारण इतलें की आमचे प्युअर शाडू मातयेचे गणपती आमी दुसऱ्यांच्या भशेन एकामेकांचेर एलिगेशन्स करपाक हांव प्रूव सुद्दां करूंक जाता म्हाजे पोल्युशन बोर्ड सुद्दां अंदू येयल्ले पोल्युशनवाले सुद्दां तेंचेय म्हाका बरें दिसलें येयले ते तेंच्यांनी पळयले तेंच्यांनी आपली ड्युटी बरी सगळी हें केलें आमी तांकां मुद्दम गणपती गणपतीचे ते म्हणटाले गणपती एक व्हरता आनी तो तांकां आमी गणपती सुद्दां दिला तेंच्यांनी पयलो सुद्दां आनी येवन आमकां एक बरें येवन सांगलें तेंच्यांनी ते तुज्या बाबा खरेंच शाडू मातयेचे हाडले आहा म्हणून तेंचेय म्हाका एक बरें दिसलें येवन आनी तुमगेले गणपती कितले दीस तुमकां आमचो वार्षिक 7 दीस गणपती आज कितें व्हरपाक आयला हिंगा कितले दीस आहा गणपती 5 दीस तूं करता आरती करतले बजेट आनी कितलो खंयचो चॉयस केलो तुवें चॉयस केला हय आनी कितले दीस आयला तुमी ओके आता किती किती घेऊन येला आंबाडे माटू घात्रे कुंकुमकोळा हे सगळे किती किती म्हणटा नांवान हेंका आंबाडे हे माटू घात्रे ही तोरंगा हे कुड्या घात्रे ही कांगणेला हे चिकू ही कुंकुमकोळा सुपाऱ्यो आंबाडे हे सगळे माटोळे बांदपाक उपयोग जाता माटोळे बांदपाची ओके हे वर्सा बरें आहा मार्केट तुमकां गिरायक जाता लोक घेता येवन फाल्यां चवथ आनी चवथीचो बाजार जो आसा हो सगळे गोंयभर भरलेलो आसा तशेंच कुडचड्यार तुमी पळोवंक शकता जे माटोळीचें सामान आसा ते वेगवेगळे जे सांग्यार जावं कुडचड्यार ते भागांतले लोक आसा ते विकपाक घेवन येयल्ले आसा आनी प्रत्येक फुटपाथाचेर या जावं जे मार्केट आसा थंय तुमकां माटोळेचें सामान पळोवपाक मेळटलें आतां हे पळयात ह्यो ज्यो बायलो आसात त्यो कालच्यान हांगा बसून आसात कारण ते सामान आसा माटोळेचे वेगवेगळे सामान आसा ते फक्त तेंच्याच कडेन मेळटा कारण जे लोक वेल्ले साळजिणी जावं या हे सायडीच्यान सावड्डेच्या भागांक जावं ते सायडीच्यान हे लोक घेवन येता रानाक भोंवून आनी हे बाजाराक हाडून विकता जेणे जे सिटीक रावपी लोक आसा तांकां हेची खूब मदत जाता आनी चवथीचें सामान जें आसता बारीक जे बेल जावं या हरयाळ जावं हे सगळी जी वस्तू आसा तांकां इजिली अवेलेबल जाता आनी पळयात सगळें मार्केट जें आसा हें सगळें माटोळेच्या सामानान भरलेलें आसा हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरव सतरकर और कहाँ से हो आप मैं बंगाल से रहने वाला है ओके कितने साल हुआ गोवा में मेरा 30 साल हो गया है और गणपति का भी क्या कर रहे 5 साल से आज ये साल में 5 साल हो जाएगा गणपति करते हुए हाँ और हर एक साल हम लोग पहले इसमें था लॉकडाउन में हम लोग लॉकडाउन में ऊपर किया था रूम पर इस बार जब लॉकडाउन से खत्म हुआ तो फिर हम लोग नीचे चालू किया सबको ऑफिस वाला लोग में सलाह लिया तो इस बार नीचे रखेंगे हर एक साल जब तक मैं यहाँ रहेंगे मैं करते रहेंगे जब नहीं जिंदगी में रहेंगे तो करते रहेंगे इधर जब तक रहेंगे यहाँ ये जगह में जब तक नहीं रहेंगे तो ऊपर वाला का मर्जी है आपके कैसे मन में आया मतलब आप मन में मेरा दिल से खुश है मेरा दिल से खुश है भगवान को अच्छा ही करेंगे अच्छा से रहेंगे अच्छा से दुआ करेंगे हे भगवान अच्छा से रखने का सही सलामत लेकिन आप इस बिल्डिंग में सिक्योरिटी का काम करते हो और फिर भी आप गणेश जी का पूरा डेकोरेशन करके करते हैं On the eve of Ganesh Chaturthi, people from various caste and creed preparing for the much anticipated festival in the state. The enthusiasm of non-Hindus and Goans were high, with people buying the Ganesh idols
Matoli products and sweets, etc. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to various people about the beauty of Ganesh Chaturthi festival and an example of communal harmony with all communities participating in this festival. कशें जाणा मरे चवथ म्हणल्यार म्हणजे मुळानूच गोंयचो खंयचोय सण असो परबो आसूं जाल्यार अशें की आमचे सगळ्या सणांचें आनी परबांचें जें नातें आसा न्ही हें मुळांतूच गोंयच्या मातये कडेन आसा. परंपरा आनी त्या परंपरांतल्यान चलत आयिल्ले हे सण परबो आसात. सो चवथ जर म्हणलें मुळांतूच जाल्यार मातयेची पुजा अशें म्हणूं येता आमच्यांनी, परंपरेची पर्यावरणाची पुजा अशें म्हणूं येता. आनी पर्यावरण हें कितें एका मनशाचें न्ही, खंयच्याय एका जातीचें एका धर्माचें न्ही. म्हणटकीर जाता कितें गोंयांत तरी पळोवपाक गेल्यार सांगन की हो हिंदूंचो धर्म सण अशें उरूंक ना. हांवें अशें पळयल्लें आसा आमच्या म्हणजे गांवांनी अशें पळयल्लें आसा की घुमट आरती ज्यो आसा देख दिवची जाल्यार की घुमट आरती भितर वाजोवपी म्हणपी गावपी सुंदर अशे गावपी आमचे क्रिस्तांव भाव आसात. खूब कडेन प्रसाद घेवपाक वेगळ्या धर्मांतले लोक पयलीं येतात. कांय मंडळांचेर ते लोक असतात म्हणजे वेगळ्या वेगळ्या धर्मांचे. हांव अशें म्हणना की एकाच विशिश्ट धर्माचे अशें सार्वजनीक गणेशोत्सव ही संकल्पना जरी गोंया खातीर नवी आसली, हांव नवी अशें म्हणणार खूब वर्सां जालीं आसातूय बी, पूण आसली जरी आमच्या गांवांनी हांव कुमारजुंवेचो हे माशेल हे कलेचे म्हणजे कशी गोल्ड मायन अशें म्हणटा पळय तशेंशें. सो ह्या गांवांनी तरी कशें आसा आमी कलात्मक पद्दतीन गणपती सादर करतात. कितलीशींच वर्सां जालीं, 2001 वर्साच्यान ही परंपरा चालू आशिल्ली. आनी हांगा न्ही गणपती करपा खातीर आनी तो उत्सव मनोवपा खातीर अशें कितें एक विशिश्ट जातीचे वा समाजाचे लोक एकठांय येवन अशें करता अशें न्ही, सगळेच लोक एकठांय येतात आनी थंय हातभार लायतात. Ganesh Chaturthi is a time we will see people from various religious as well as social backgrounds coming together to celebrate. And I would say the best place to see it right now in Goa would be the colleges. Whether it's Goa University or our own Saraswat College in Mapsa, we will see students getting together to celebrate, whether it is to make the decor for the functions or whether to sing Ghumat Aarti. Recently we organized Chaturthi Parva, a platform for students to showcase their entrepreneurial talents centered around the theme of Ganesh Chaturthi. And you could see various stalls where students had come together in groups. These groups had a very diverse ethnic mix from, of course, Hindus, Catholics and Muslims from Goa, but also from Jammu Kashmir to Afghanistan. So you could see these students forming groups from various religious as well as communal backgrounds, and they were selling things like ornaments, sweets and many other things related to Ganesh Chaturthi. So in this way I feel the colleges would be the best place to see the communal harmony in Goa, which is quite obvious during the festival of Ganesh Chaturthi. माझ्या सत्तरीच्या माझ्या गोयच्या माझ्या कलाकार मित्र मंडळी आणि जे माझे शुभेच्छक आणि इतर आहात तांकां सगळ्यांक ह्या गणेश उत्सवाच्यो परबी दितात. व्हडा उमेदीन हो सण आपल्या घरोघरी मनयचो. तशेंच ह्या सणात म्हजे इतर जातीचे जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम हे बीन ह्या म्हाज्या सणान आमचे वांटेकार जातात. आमी तेंच्या कडेन ईदाक वतात आनी ते आमच्या कडेन चतुर्थी घेतात, नेवऱ्यो खातात. आनंदान हो आमी एकवटान हो सण मनयल्लो वतात. असोच आमचो एकचार ह्या सणा निमतान घडचो आनी आमची संस्कृती, आमचे व्हडलेपण, आमचे आपुलकीचेपण सगळ्यांनी राखचें म्हणून हांव देवा लागीं श्री गणेशा लागीं मागतां आनी देवा गणपतीन सगळ्यांक बरें सूख, समृद्धी, आरोग्य, आयुष्य दिवचें, सगळ्या समाजाच्या घटकांक आनंदान राखचें. Opposition has lambasted the Chief Minister and the Government of Goa for hoodwinking and compromising the interests of the state in protecting River Madai. Opposition has addressed that the Madai Pravah is a lie spelled out by the government to save their leadership and the government. Listen in. प्रवाह म्हणटा ती एक एक्चुअली कॉन्स्पिरसी, एक कारस्थान सेंट्रल बीजेपीचे आनी कर्नाटका बीजेपीचे गोंयकारांचे कानान घालपाक आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्याक साल्वार करपाक. सगळ्यांक याद आसतली की कर्नाटकाच्या इलेक्शनाच्या टायमार देशाचे गृहमंत्र्यान सांगिल्लें कर्नाटकान वचून की म्हादय डायवर्ट करपाक कर्नाटका आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्यांक बरोबर घेवन
एक डिसिजन घेतलें म्हणून आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्याक कॉन्फिडन्सान घेवन ही म्हादय आमी डायवर्ट करतले म्हणून हें देशाचे गृहमंत्र्यान सांगिल्लें. आतां ताजे मागीर कितें जालें, गोंयांत आवाज जालो, गोंयचें इलेक्शन येवपाचें आशिल्लें, सगळो बोवाळ जालो, आमी ताका धारेर धरलो, हांवें ताका एसेंब्लीन ताका सारको धारेर धरलो. तेन्ना प्रवाह म्हणटा तें एक ताणें हाडलें आनी प्रवाह म्हणटा तें म्हजे कोतान गोंयचे मुखेलमंत्र्याक साल्वार करपाक, ताका एक बेजिकली गोंयकारांक हुडवींग करपाक एक इन्स्टिट्यूशन एक क्रिएट केलें. एक खरें जें कितें आसा तें करचें आनी एक प्री डिटर्मिन्ड जो प्लॅन सेंट्रल बीजेपीचो आनी कर्नाटका बीजेपीचो आहा की म्हादय डायवर्ट करून गोंयाक उदकाक पातीशेर करून गोंयकारांक मारचें, हो जो प्लॅन तांचो आहा तो खरो एक्सपोज करपा खातीर गोंयकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन हाजेर एक लढो चलोवचो. हें करपा खातीर ही कापाजदाद सरकारान दाखोवची म्हणून आमी गणपती बाप्पा कडेन मागतले. These issues are pertaining to Goa where हे पळय डबल इंजिन सरकार म्हणटाले, they have failed us. Be it Tiger Reserve, be it Madai, be it land, सगळे double tracking, coal, pollution. Today, what are we? Instead of becoming at one time, we were supposed to be the most preferred destination, tourist destination in India, in the world. They have made us the drug capital, murder capital, rape capital. And हाचेर आमी आवाज उठयले. Chief Minister Pramod Sawant and the Town and Country Planning Minister are playing ping-pong on the issue of hill cutting in the state. The Chief Minister has put the ball back into the TCP court after he said that the TCP and the IPB have given permission to projects and not for hill cutting. The buck passing has continued on the issue on the 4th consecutive day. Activists and informed persons of Goa have criticized the manner in which the government is handling the issue. Chief Minister Pramod Sawant and TCP Minister Vishwajit Rane seem to be passing the buck at each other as far as illegal hill cutting in Goa is concerned. Listen to the statements of Chief Minister and the subsequent statement of TCP Minister. And I have already written a letter to Honorable Chief Minister today to please instruct the respective officials. I have written, I just little draft करून आणि मुख्यमंत्रीकडे त्यांच्याकडे वेळ बी घेऊन त्यांच्याकडे पर्सनली मेळटलो की काही कडे जे कितें अंदाधुंदी कोण तरी करता, जे कितें कोण विदाउट लॉ, विदाउट फॉलोइंग एनी काइंड ऑफ रूल्स रेग्युलेशन्स जे कितें करता तेजेर कारवाई योग्य ते डिपार्टमेंटान आनी योग्य ते ऑफिसरान करपाची गरज आसा. हिल कटिंगाची परमिशनां हांगासर म्हाका परत एकदां सांगता हांव, रितसर म्हणजे TCP आसत किंवा IPB आसत, जो कितें आपली परमिशनां सगळी म्हणजे कन्वर्जन करून कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवन एखादो प्रोजेक्ट बांदपा खातीर परमिशन घेता पळय न्ही, ती परमिशनां आसा. हांगासर खंयसर तो वो दोंगर म्हाका कातरूंक जाय हेजें वेगळें परमिशन कोण दिना. प्रोजेक्ट डेव्हलप करपा खातीर रितसर प्रोसिजर्स कंप्लीट करून हिल कटिंग म्हणून वेगळें परमिशन कोण दिना, कोणूच दिना. कोण दिता? ही फक्त परमिशन केन्ना दिता सांगता, डेट इट इज एन रिस्की जर आसत जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर दिता. So who is wrong? Are the illegal hill cutting cases that were reported in Goa legal then? Activist Swapnish Sherlekar explained what is going on. TCP मिनिस्टर ह्या दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना आमचो मुख्यमंत्रीन जे डायरेक्शन डिसिजन दिल्लेलें आहा की तलाटी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट विल टेक केअर ऑफ द हिल कटिंग, ताका म्हाजो पूर्णपणे समर्थन आहा आनी मुख्यमंत्री कितें ते बरोबरूच करतलो, आपूण तेंचे कडेन उलयतलो. हे स्टेटमेंट म्हटल्यार तो मजा पळयता. तेजें कारण कितें तें सांगता इश्टानो. हे आतां जेन्ना सरसकट खंयच्या डेव्हलपमेंट परमिशना वांगडा हिल कटिंगाचें परमिशन आसता म्हणून सांगता पळय आनी सेपरेट परमिशन दिना म्हटल्यार इश्टानो, घेयना म्हणूंक ना. कित्याक दिवपाचें प्रोविजन आसा, दिवपाची सिस्टम आसा, पूण घेवपाची पद्दत ना, कोण घेवपाक वचना. कित्याक तर गोंयांत सद्याक रियल इस्टेट धंदोच चल्लेलो, गव्हर्मेंट खंय चल्ला तर हे चल्ला ते रियल इस्टेटाचे धंदे गव्हर्मेंटांनी बसून आमचे ब्रोकरूच बसलेले आहा, म्हणून सिस्टम आहा ती फॉलो जायना. ती कशी ती इश्टानो आमी समजयता. While massive hill cutting continues to be done in various parts of Goa, the stand government has adopted seems to be emboldening the violators. It is the Town and Country Planning Department that issues the clearances for a project. Now, when the project is being presented for clearance, does not the Town and Country Planning Department
visit the site, in my opinion, the clearances that are being given are given to a project in a particular land. If the land is hilly, how can the project be given permission? Therefore, we demand that revoke all these permissions immediately and then let us discuss and talk about it. Thank you. Hill cutting continuing even after a catastrophe in Wayanad shows that the authorities have not learnt a lesson from the incident. Bureau Report, Herald TV. The Salsette Deputy Collector, along with officials from the Fisheries and Health Department, local panchayats and boat owners, inspected the Kutbona and Mobor jetties on Friday. The inspection was held after the recent outbreak of dengue and cholera in the vicinity of the jetties. The inspection that was held in the presence of local MLA Cruz Silva revealed key areas prone to disease outbreaks with over 100 workers already infected. Non-functional toilets, water contamination, poor food hygiene and abandoned boats for over 4 years have been noticed as some of the many reasons of the outbreak. Basically, the outbreak contain inspection. So आम्ही त्यांची बेसिक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय लॅक जाता फॉर एग्जाम्पल टॉयलेट्स ते खूब इम्पॉर्टंट कंपोनंट आसा ते आमी वचून इन्स्पेक्ट केले त्यांची न्यू जेटी जी खंय इनॉग्रेट तेणी केली बट ते यूज ना सो थंय आयडल ते पार्क करून दवरता शीप वॉटेवर सो तेजेर आमी एक ATR मागला फ्रॉम फिशरी डिपार्टमेंट आनी जे टॉयलेट अनयूज टॉयलेटच्या सायडीन ज्यो बायो टॉयलेट्स आसा ते कित्याक फंक्शनल ना ते आमी तांकां विचारला ऑल्सो सुलभ शौचालयात भितर थोडी डेफिशियन्सी मेळ्ळा म्हणजे वॉशरूम सारके प्रॉपर ना सोप आतां ताणें दवरल्या बट प्रिवियस ते दवरताले काय ते दे आर नॉट अवेर सो आमी तांकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिला की सोप बी हॅज टू बी प्रोवायडेड वीथ द वॉशिंग एरिया तशेंच तेंचे जे वॉटर सप्लाय आसा ते डे टेस्ट करता रेग्युलर बेसीस फॉर आउटब्रेक ऑफ कॉलेरा टँकर जे वॉटर येता टँकरान जे उदक येता दॅट हेल्थ डिपार्टमेंट हॅज टू टेक एक्शन दे आर फायंडींग एनी दीस फॉल्ट सप्लाय ऑफ द वॉटर तशेंच हे जे इस्टाब्लिशमेंट आसा हांगासर आमी पळयला की फाटल्यान ते थोडे डिस्चार्ज करतात डायरेक्टली ते उदकान वता आनी मागीर तो स्प्रेड जावपाक शकता सो नेक्स्ट डायरेक्शन आमी लायन डिपार्टमेंट तांकां इश्यू करता सरावंडींग एटमॉस्फियर कसो आसा कितें म्हणटा एटमॉस्फियर कसो आसा काय म्हणटा सरावंडींग एटमॉस्फियर आतां तरी पयल्या इट इज अनरेगुलेटेड रेगुलेटेड ना तो तांचे इस्टाब्लिशमेंट आसा जे आतां आसा तेंचे कडेन परमीट वॅलीड ना अशें म्हाका तेणी सांगलां so that the concerned authorities act as per the direction given to them. And source reduction. My team has been actually working over here all along. Yesterday, day before, they've done fogging, source reduction. Source reduction is like if you find something, turn it, remove it. That is what source reduction. पळय त्यो केसी मेळ्ळ्या पळय ना डेथ जाले त्यो कित्याची जाली लेबर डेथ जाली No, those people who were brought dead over there, those who have loose motions and vomiting that they had, no? That was not dengue. पण ताचेर कितें उपाय केला तुमी So that's what we were having meetings with each each boat owner has to convey, and we have also conveyed. We have had 2 meetings with the boat owners, okay, along with we have had IEC for the laborers also, the crew members, all of them, regarding personal hygiene, where they need to wash their hands before eating any food and after using the washroom. So that is what they've been told. That is very, very important. Hand hygiene and personal hygiene. abandoned जे बोटी आसात तेज्या खातीर हे जाता आशिल्लें No, the diarrhea part is not because of abandoned boat. हांगा गेला तुका रिपोर्ट सारको मेळटलो मेडिकल बॉम्बेले आनी आमगे मडगांव. Villagers of Old Goa have objected the frequent transfers of panchayat secretaries. They have objected the recent appointment of Subodh Prabhu as the secretary of the Old Goa Village Panchayat. This decision has caused distress and apprehension among the villagers. According to Glenn Cabral, Prabhu has a history of allegations related to corruption and misconduct, which raises serious doubts about his ability to manage public funds and affairs with integrity and in the interest of the village. डायरेक्टर पंचायतीला एक 8 दीस पयलीं एक मेमोरंडम दिल्ले रिगार्डिंग ओल्ड गोवा पंचायत सेक्रेटरी फ्रिक्वेंटली ट्रान्सफर जाता आतां पंचायत फॉर्म जाल्ल्याक 2 वर्सां जालीं ह्या 2 वर्सांनी आमकां तो 4th सेक्रेटरी येयला सो आमी जेन्ना वासपूस केले 4th सेक्रेटरीचो बॅकग्रावंड एका बॅकग्रावंड पळयत जाल्यार एका एंटी करप्शन ब्युरोन FIR रजिस्टर्ड केल्ली इन 2021 तशेंच 2012 कालंगूट पंचायतीन डिलिमिटेशन टायमार तेणें फॉर्जरी केल्ली म्हणून ताका इलेक्शन कमिशन सस्पेंड केल्लें तो हे हालदोना तेणें ग्रामसभेक एक गव्हर्मेंट कॉरस्पॉन्डन्स घालूंक जाल्ले ते कोरोना म्हणून थिंगा प्रॉब्लम जाल्ले सो हेजो टेंटेड बॅकग्रावंड आसलेलो सेक्रेटरी आमकां कित्याक आनी जो प्रिवियस सेक्रेटरी आसलो ताका 1 वर्स पासून जावना आनी तेज्या पयलीं सेक्रेटरी 9 म्हयन्यान काडला फकत ते ओल्ड गोवा आनी कोल्लीम पंचायतीन अशें कित्याक जाता
कोल्लीम पंचायती आतां हांवें आयकलां तेंचे काल ट्रान्सफर ऑर्डर येयलो तेंचो तिसरो सेक्रेटरी आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ पंचायत म्हणजे 2 वर्सांनी तांकां 3 आनी आमकां 2 वर्सांनी 4 सेक्रेटरी आनी हो सेक्रेटरी येयला तेजो बॅकग्रावंड जेन्ना आसा CRZ एरियान तेणें 4 हाऊस नंबर दिल्ले सेईंग दॅट इज 100 years ओल्ड म्हणून ताका लागून ताका FIR रजिस्टर जाल्ली. सिमिलर गोंयान ओल्ड गोंय जायते CRZ मॅटर्स आहात ज्यो सुप्रीम कोर्ट आहा इलिगल बंगलो प्लस मागीर गोस्ट हाऊस आहा ते CRZन पडटा. हो सेक्रेटरी मुद्दम ती लिगलायज करपाक हाडला काय कित्याक हो तो मॅटर ऑलरेडी पंचायतीन ते नंबर रिवोक केल्ले पयलींचे सेक्रेटरी आनी आतां ते चॅलेंज केल्ले आहा. सो मे बी तो कितें फाल्यां थिंगा चॅलेंज करतलो लिगलायज करतलो काय आनी ओल्ड गोंय जायते इश्यूज आहा. आतां झोन चेंज जातो तेन्ना तो पंचायत लोकां बरोबर रावतलो काय गव्हर्मेंटा बरोबर रावन काय कोण प्रायवेट कोण इंट्रस्ट रावन तांकां तो सपोर्ट करतलो कित्याक हेजो टेंटेड आहा. सो ऑल ऑफिसर कितें CMान सांगलेलें आहा आतां एक्सपोजिशन ऑफिसर तें सांगलेलें इट इज रिली बेंच मार्क फॉर द इंटरनॅशनल इव्हेंट्स इन गोवा म्हणून. हो बेंच मार्क म्हणजे लायक करप्शन इज अ बेंच मार्क आनी दुसरें सांगलेलें 0 टॉलरन्स म्हणून. आनी हे 0 टॉलरन्स काय 100% टॉलरन्स फॉर द करप्शन जेका हे लोक आयुक्तान इम्प्लिकेट केल्लो प्लस FIR रजिस्टर जाल्लेले एंटी करप्शन बिल तो आहल्याक ओल्ड गोवा जे सेन्सिटीव आनी इम्पॉर्टंट प्लेस आहा ते पंचायतीन कित्याक हाडटा. पोलीस सेक्रेटरीचो टर्म काबार जावं ना तेज्याय पोलीस सेक्रेटरी 9 म्हयन्यांनी काडला. गेल्या म्हयन्यान आमची ग्रामसभा जाल्या आमकां कोणें आमी आमचे सेक्रेटरी जो आहा तेजे एगेन्स्ट कांय उलोवंक ना जाल्यार सेक्रेटरी चेंज करपाचें विदावट द नॉलेज ऑफ द विलेजर्स हें कित्याक चलता. सेकंडली द व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा म्हणल्यार आमचो ओल्ड गोवाचो जो जागो आहा तो हेरिटेज जागो आनी ऑलरेडी जशें सगल्यांनी उलयलां तशें इल्लिगल वस्तू आहाय इल्लिगल तो बंगलो आहा आनी जायते इल्लिगल कन्वर्जनाचें जाल्लें आहा. सगळें हे वस्तू जेन्ना सेन्सिटीव वस्तू आहाय थिंगा असलो करप्ट मनीस हाडून बॅकग्रावंडाचो क्रिमिनल बॅकग्रावंड एंड ऑल दीस मॅन्युप्युलेशन करतलो मनीस सेक्रेटरी आमकां हाडून तुमी कितें पोर्ट्रेट कोताय तुमी कितें तुमचो अजेंडा कितें आहा. ओल्ड गोवा आमचे हेरिटेज सायट काबार करपाचो एजेंडा आहा. I don't know what our CM, Honorable CM is doing. Neither the Minister of Panchayat, Mervyn Goodino, I don't know what Mervyn Goodino sir is thinking. Being a Catholic, being a person or a true Goan, what are you doing for Goans and for Goa? Calling the government of Goa as insensitive, Goa Pradesh Youth Congress has slammed the state government for failing to repair potholed roads across the state, particularly at Billa and Zuari Nagar in Kortali constituency. The activists have threatened to launch a statewide agitation if potholes on roads are not repaired at the earliest, as it was posing risk to the motorists. Huge craters have formed in the roads and many people have lost their lives, with some being badly injured. Okay, आमचो मेन मुद्दो कितें आहा आयचो परिस्थिती रोडाचो परिस्थिती पयल्यार तुमकां कळटलें रायट फ्रॉम MES जंक्शन टू उपासनगर तो फूल स्ट्रेच तो जो आसा तो सामको पाड पडलेलो सिट्युएशनान आसा. आतां आमचो CMान सांगलेलो आमकां की बाबा बिफोर चतुर्थी एकूय ऑटोज आसपाना रस्त्यार पूण तुमी पळोवपाक गेल्यार परवान चतुर्थी आनी आजुनूय हो रोड सामको वायट परिस्थितीन आसा. सेम वे 2022 CMान सांगलेलें की बाबा दे वोंट बी वन सिंगल पॉटहोल आनी CM फुलफिल्ड दॅट प्रॉमीस. वाय बिकॉज देर वॉज एन अपकमिंग इलेक्शन कमिंग. आतां म्हाका दिसता 6 म्हयने पयलीं इलेक्शन टायमार परत कॅम्पेन जेन्ना जाल्लो नरेंद्र मोदी जेन्ना आयिल्लो हांगा तेन्ना एक दिसान आख्खो जो स्ट्रेच आहा फ्रॉम दी एअरपोर्ट टील मारगांव ते एक दिसान ताणें सोंपयलो पूण हो स्ट्रेच जो आसा ते इग्नोर करीत आसा. म्हाजो एक प्रश्न आसा तूं बाब आंतोन वाज लोकल MLA कोर्तालीमचो बाबा तूं रावलेलो एज एन इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट इलेक्शन टायमार पूण जेन्ना BJP सरकार जावपा आयिल्ली तेन्ना तुवें तांकां सपोर्ट केलो आनी तुवें लोकांक हें सांगून सपोर्ट केलो की आपूण BJPक सपोर्ट करता बिकॉज म्हाका कोर्तालीमान डेव्हलपमेंट हाडपाक जाय. बाबा हांव तुका सांगपाक सोदता तूं विसरलो तो कित्याक जॉयन जाल्लो BJPन. तूं जॉयन जाल्लो BJPन फॉर डेव्हलपमेंट पूण तुगे आयज कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय इट इज इन अ व्हेरी बॅड स्टेट. The government of Goa, through a cabinet decision on Thursday, has approved a nearly twofold increase the government approved rates of land per square meter in Bardez and Perne. The approved rates are now 8,000 rupees per square meter from the earlier 3,000 rupees per square meter. The Chief Minister has assured that the applicants of land less than or equal to 500 square meters will be paying old rates of 3,000 rupees per square meter. He said it is a move to mop up revenue and ensure equitable development across the state. तालुका वाइज जो मिनिमम रेट हा पळय रेट पर स्क्वेअर मिटर
हाजे 2 तालुक्यांतलो मिनिमम पर स्क्वेअर मिटरचो रेट हो इन्क्रीज करता, वीच इज इन बार्देस आनी पेडणे तालुका हाजो मिनिमम रेट जो आशिल्लो वीच इज एप्रॉक्सिमेटली 3000 पर स्क्वेअर मिटर आशिल्लो तो रेट आमी 8000 पर स्क्वेअर मिटरचेर व्हरता. म्हणजे गव्हर्मेंटाक इट वील कम. आनी फक्त हे सगळें करता आसतना सामान्य मनशाचेर खंयच्याच पद्दतीत हे जावचो ना. जो 500 स्क्वेअर मिटर आपले घर बांदपाक कोण लँड घेता तेका रेट ओल्ड रेटूच आसतली 3000. हय, जे कोण कमर्शियल हेच्या खातीर घेता इन बार्देस तालुका आनी इन पेडणे तालुका ह्या दोनूय तालुक्यांनी मिनिमम रेट प्रायस वीच इज इन्क्रिजींग फ्रॉम द 3000 टू 8000 हे डिसिजनूय जे आसा पळय हे आज घेतला. जेणे करून आमी म्हणटा आनी सद्या ह्या दोनूच तालुक्यांनी घेतला आमी, बिकॉज ह्या 2 तालुक्यांनी जे आसा मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट जावपाक लागला. सो दॅट सरकाराक रेव्हेन्यू मोठ्या प्रमाणात ह्या हातूंतल्यान येतली म्हणून आयचें हें डिसिजन आसा. Residents of Shelde have raised concerns over a proposed mega housing project in the village on Friday, fearing that it might lead to an influx of migrant workers, potentially altering the village's demographic and social fabric. The project is reportedly said to be developed on the property of the defunct Atlantic Spinning Mill, which has been inactive for over a decade. The Panchayat Secretary faced criticism for failing to inform the Deputy Collector about the mill's sealing orders, but assured that the necessary documents would be submitted following the meeting. सो आज ते जे शेल्डे मेलीचो जो इश्यू आसलो ताका लागून थंय डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग आसली. सो डेप्युटी कलेक्टरान आतां आमी वेगवेगळे पॉयंट मारले तांचे मुखार, पूण सद्या अश्योरन्स दिला की काम स्टॉप करतले म्हणून. ते थंय जे माल चोरपाचे आनी जे बाकीचे इश्यूज आसा ते व्हरतले म्हणून. आतां तितून भितर आनी एक मेजर इश्यू कितें जाला, जे गांवचे लोक कितें म्हणटा थंय की गांवचे लोक अशें म्हणटा की ती जमीन जी आसली ती देवस्थान आनी कोमुलदाद मिक्स आसले म्हणटा. आनी जेन्ना आमी फॉर्म 1 and 14 हांगा पळयता तेजे म्युटेशनाचो नंबर ना. जो मिली नांवार जो म्युटेशन जाल्लें तेजो म्युटेशन नंबर ना आनी तेजे फुडली म्युटेशन्स आसा. आतां क्वेश्चन असो येता, जर ती देवस्थानाची प्रॉपर्टी आनी कोमुलदादीची प्रॉपर्टी ती ट्रान्सफर कशी जाली. आतां सद्या डेप्युटी कलेक्टर अशें म्हणटा की तुमगे सद्या जो इश्यू आसा की वर्क स्टॉप करपाचो आमी तेजेर कॉन्सन्ट्रेट करया आनी जे बाकीचे थंय माल बील चोरपाचे इश्यू आसा ते स्टॉप करया. इन्स्टिट्युशनल प्रॉपर्टी जी ट्रान्सफर जाल्ली तेजी एन्क्वायरी आमी मागीर करया म्हणटा. सो आज इतले डिस्कशन जालें हितून भितर सगळें. सो आतां तूं होप आसा की जातलें म्हणून तेजे खंय स्टे हाडटले अशें. सो रायट नाव कितें आसा की डॉक्युमेंटेशन जें आसा तें प्रिलिमिनरी स्टेजीचेर आसा. म्हाका तेणें आज इनवायट केल्लो हांगा म्हणून हांव आयलो. सो आतां डॉक्युमेंटेशन प्रिलिमिनरी स्टेजीचेर आसा. जशें जशें आमकां RTI's रिप्लाय मेळटले त्या प्रमाणे आमी सांगपाक शकता तेजेर. कळ्ळें. आतां सद्या स्टेट जरी मेळटली पूण एक्च्युअल इश्यू जो आसा हांगा जुवारी सारको स्कॅम जाला. कळ्ळें की प्रॉपर्टी अशी ट्रान्सफर जाली आनी जेजी म्युटेशन नंबरच ना. सो आतां एक्च्युअल एन्क्वायरी जी करपाक ती तेजेर करपाक जाय. हें जे तुमी स्टॉप करतले हें करतले इट मे बी टेम्पररी इट मे बी परमनंट तें आमी सांगपाक शकना सद्या. कळ्ळें. इट इज टोटली इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ. पूण जी जमीन ट्रान्सफर जाला हो मेजर इश्यू आसा. That's all we have in Trees Newscast. For more news and updates, please follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.